हांव आतां खोर्जुया ब्रिजार आसा आनी आमची लयराईची जात्रा आसा आनी लोकूय ह्या वाटेन खूब बिजी आसा दर्शनाक लागून आमचे लयराईचें दर्शन घेवंक येतात आनी हांव आयज हांगा च्यायेक गेल्लो आनी बसलोलो हांव हांगा हांवें त्या च्यायेच्या हॉटेलांत म्हळ्यार हें पायप पळयलां अंडरग्रावंड केबलींग 1 मिटर भायर आसा आनी सारकें डेंजर आसा डेंजर म्हणजे अशें आतां जे फाल्यां परवा खूब गर्दी आसतली आनी हांगा भुरगे खूब फास्टूय वयतले आनी तांकां खबरूय आसची ना हें पायप आसा तें हांव कितें म्हणटा एटलिस्ट हे पायप भितर तरी घालूंक जातले जो काल्लूस ह्यो आमदार आमचे कडल्यानसून वयता तेणी पळोवपाची गरज आसा आनी तो अमरनाथ आख्ख्या गांवाच्या माथ्यार पडला तेज्या आनी हळडोणकाराच्या तेज्या माथ्यार कांयच पडलेलें ना फाल्यां सकाळीं जर ह्या पायपार बसून कोणाचो जीव गेलो जाल्यार आमचो आमदार सकाळीं तेज्या मड्यार वयतलो कळ्ळें न्हू हांव इतलेंच मागता हें कोणाचेर वायट असलें घडपाचें न्हू कितें तें पायप भितर घालपाचें कोणाचो जीव वाटोवपाची आमदाराची गरज आमी शिवोले कॉन्स्टिट्युन्सीन ना आमच्या हलदोनचे कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा हांव काल्लुसाक सांगूंक सोदतां हे पायप दोळ्यांनी वयताय नादार माणूस पळय आनी ते पायप एटलिस्ट कट कर नाल्यार भितर जाय भितर घाल पूण हांगा लयराईक आतां खूब लोक वयता त्या खातीर तांचो जीव रिस्कान घालूं नाका कित्याक फाल्यां अशें जातलें हांगा कोणाचो जीव गेलो तूं फाल्यां खबरीक वयतलो कांय ना आपूण करता हें तुजें अशें चालू आसा सद्या हेजेर कितें तरी कर आनी हे पायप कट कर नाल्यार भितर घाल कसले पायप ते हे अंडरग्रावंड केबलींग चलता न्हू म्हाका दिसता तेका परमिशन ना कितें अशें हांवें आयकलां ब्रिजा वरसून रावन ते अशें सोडलां तें हांव कितें म्हणटा तें भितर घालूंक जाय केन्नाच्यान आहा तशें दिसता हेका आतां एक 5-6 दीस जाले ते आतां तेंच्यांनी कितें डामर घातला आनी हें भायर दवरलां हांव कितें म्हणटा हें थोडे आनीक कोणान भितर घालूंक जाय आनी हितून केबलूय आसा दिसता म्हाका